नाव सांगून तू? हांव रेशल हरमलकर, पंचायत वॉर्ड मेंबर आनी सोशल पंचायत वॉर्ड मेंबर. म्हाका न्हू म्हाजे कळटा आमच्या गांवच्या भुरग्यान रंजीत जाधव हेणीन फोन केलो आनी सांगले की आपल्याचें घर मोडटा इलिगली आनी थंय मातशें येवन तुमी मातशें आपल्याक पळयात कितें जालां तें आपुणूय येता थंय म्हणून. तितून हांव थंयसर घरा कडसून सायटीचेर येवन पळय जाल्यार त्या रंजिताची मिसीस तेजी बायल आरती जाधव ही आसली आनी थंयसर पळय जाल्यार एक जे सी बी आसा आनी एक ट्रक आसा आनी ती जे सी बी घर मोडटा ही लिगली आनी ट्रकान ते सगळे माती सगळी आसा ती फिलअप करपा आनी ते लोड करताले. तितून हांवें त्या कॉन्ट्रेक्टराक वचून विचारलें बाबा तुजे कडेन कोर्ट ऑर्डर आसा ती मोडटा आनी ते दाखया म्हणून. तितक्यान आनी ट्रक आसलो पळय लोड करता ते ट्रकवाल्याक सांगलें म्हणजे तो पळोवपाचें तयारी नासलो. ट्रकवाल्याक सांगलें तूं गाडी थारय आनी कितें तें आपल्याक सांग म्हणजे आमकां सांग पुलीस येतले पुलिसांकूय कितें आसा तें तुमी सांगा म्हणून. तितक्यान हेंच्यांनी ट्रक हे ट्रकवाल्याक सांगलें तूं तुजी चावी काडून सोडचें ना म्हणून. ते म्हणटा ते म्हणून कोण ते आमचे श्वेता मांद्रेकर हे थंयसर येवन त्या बायलांक सांगलें की वचोन ताका हें करा म्हणून आनी गाडयेची चावी काडून दिया म्हणून. त्यो बायलो कोण आपले भावस मागीर म्हाका कळ्ळां की त्यो भावसर आसले म्हणून. ते भावसर सगळे धांवन येयले ती बायलां येयली आनी तेंच्यानी केंस ओडले केंस ओडून म्हाजे हात फाटल्यान हें केलो आनी चावी काडपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका ते मारता ते पळोवन न्हू म्हाजो मिस्टर म्हाज्या वांगडा कोण येयल्लो न्हू संतोष हरमलकर तो येयलो आनी म्हाका एस्केप करपाक तेंचे कडसून ट्राय करपाक लागलो. आनी ते ट्राय करता आसतना म्हाजी हात ओडून ते चाई घेतली ती पळोवपाक स्टार्ट केलें तेंच्यांनी चाई घेवन घेवन आनी तो ट्रकवालो गेलो. ट्रकवालो वयता तो पळोवन न्हू म्हाजे कडेन कांय हें ना प्रूफ ना बाबा खंयचे ट्रक आसलेले म्हणून. आनी ट्रकवाल्याचो फोटो काडपाक केलो मोबायलासून आनी कॉन्ट्रेक्टराचो फोटो काडपाक. तितक्यान तो फोटो काडटा आसतना न्हू तो जय सांगलकर न्हू तो येयलो मोबायल घेतलो आनी पळोवन गेलो. तितक्यान तो मोबायल घेवन पळयता तो पळोवन म्हाजो मिस्टराच्या मोबायल म्हणजे हाडपाक गेलो. तितक्यान त्यो बायलो कोण भावसरां आसली न्हू तेंच्यांनी म्हाका आडवे घालून थंयसर मारपाक म्हणजे मारले केस ओडले फाटीचेर फोटो घातल्यो भेणार फोटो मारपाक लागले आनी आज बीन फाटल्यान उडून मारले. हे पळोवन तरी घो धांवन येयलो आनी तेणीन उखल्ले हे करून आडयले ताका आनी ही आमची जाधव ती येवन तेंच्यांनी आडोवन मागीर काडले. हे इतकेंच न्हू म्हाका इतकेंच आसा की इलिगली पळय गुंडा हाडून आमच्या गांवच्या लोकांचे पळय ते तुमी मोडटा हे कितें हे आज हे आमचें गांवपणपण आमचें. हांव म्हाका खूब वायट दिसता की तुमचें कितें आसा न्हू तुमी कोर्टानसून ऑर्डरी हाडून ते तेंकां न्ही तुमकां पळय खरोच न्याय आसा तो कोर्ट आसा कोर्टानसून हाडा. इलिगली तुमी कोणाचें मोडूंक शकना. तेंच्यांनी मागीर पळय जाल्यार सिलिंडर तेंचें जेवण तेंचें सगळें कितें घरांचें आसलें पळय तें तितकें शेतान उडयलां आनी सगळें मोडून सगळें थंयसरसून येलां. पुलिसांनी येवन आपलें काम केलां की तेंच्यांनी थंयचेर तेंच्यांनी ते जी सी बी थंयसर हें केली आनी ट्रकवाल्यान ती पळय कोण भावसरां पळय आत बायलो आसले न्हू त्यो धांवपाक हें केली पूण तितून एक ती भावसर तेंच्यांनी अरेस्ट केल्या. जे सी बी हाडून मोडीच तेंचे कडेन स्टॉप ऑर्डर आसली कितें कांयच नासलें तें कांयच नासलें डेमोलिशन ऑर्डर मारपाक लागलें आनी मागीर हांव पळय कितें तेंचो प्रूफ करपाक स्टार्ट केलो ताका लागून म्हाजो मोबायल घेवन ते पळय पूण तेंच्यांनी हेंचे भुरगे पळय कोण आसले न्हू तेंच्यांनी पळय रिकॉर्डींग केलां तेचेर मेळ्ळे आसात की ही बायलो पळय बावन्सर आसा ती पासून क्लियरली तेंच्या मोबायलाचेर येयल्ले आसा. आतां तें डेमोलिशन करपाक इलिगल तुमी आतां कंप्लेन फायल कितें केली कंप्लेन फायल तेंच्यांनी केल्या म्हाजो स्टेटमेंट हांवें दिला. ही घटना कितल्यांक घडली आयज म्हाका दिसून येयलो की म्हाजो बापूय फ्रिडम फायटर म्हाजो म्हजो फ्रिडम फायटर आयज जर अशे भायले लोक येवन जर आमकां जर अशे गांवान तुमच्या गांवान मारूंक लागले तरी आमकां हो कित्याक जाय फ्रिडम फायटर बी हांव डायरेक्ट सीएमाक विचारता की हेचेर तुमी एक्शन घेवची म्हणून तुका. जर आयज जर आमकां जर आमच्या बापायन जर गोवा फ्रिडम करून दिल्लो आसा की स्वतंत्र आमचें आसा म्हणून हे आनी अशें जर येवन करून आमकां जर आमकां भायले लोक मारूंक लागले तुमच्या बायलांक बॉन्सर हाडून जाल्यार आमकां कित्याक जाय फ्रिडम आमकां तुमचेर हल्लो जालो म्हाजेर ते म्हाजेर तेंच्यांनी म्हाज्या गळ्याक ते चार बायलो आसले तुका हांव बायलेक म्हाजे हांवें मारता म्हणून काडून घेतले तेन्ना तेंच्या चार बायलांनी म्हाजेर तुका एटॅक केलो आनी म्हाका हांव गळ्याक धरलो तुका तेंच्यांनी हांवें तेंकां मारूंक वचो म्हाजी एक गळ्यात ती सरपय तोडली तेंच्यांनी आनी म्हाका अशें दिसलें आयज की हें सारकें न्हू तेजेर कितें खंय तरी कितें म्हाजें नांव शंकर जाधव हांव त्या घरांतलो व्हडलो चेडो आनी आमी सगळे कामां धंद्या वयता. तेणी कितें केलां खबर आसा आमी घरांत नासतना आमच्या भुरग्यांक भायर काडून तेणी घरांतल्या आमचें घर मोडलां तें. तुमी त्या घरांत कितकी वर्सां रावता 40-50 वर्सां जालीं आतां
आमी घरान कोण नाहली घरात आमची लहान लहान भुरगीं आसली घरात भुरग्या भुरग्यांक घरांतल्यान भायर काडून तेणी आमचें घर मोडलां ना ना कांयच सांगूं ना घर मोडपाचें मुख्य कारण कितें दादागिरीन मोडलां तेणी घर भायर सरा घर तुमचें स्वताचें आमचें घर आमी तेंच्या कडेन इकती घेतली जागा तेंच्या फोर्सान मोडलां आनी ह्या पयली तेंच्यान रद्द केल्ली आमकां खूब आमी आतां आमी रावपाचे खूब रावपाचे खंय ना कितले जाण येयलेले घर मोडपा खातीर ट्रक आसले जीसीबी सील केल्या जीसीबी पुलिसां कडेन आसा ती पूण ट्रक ना आनी पूण बावंस आसले पळय थंय पोया तितले काय पळय ताका एरेस्ट केला पुलिस रानांसून धांवले हांव फाटल्यान मोबायल घेवन धांवताले रानांसून धांवले फोटोज आसा सगळे घर मोडले घर मोडले तेंच्यान ट्रकान थोडे जेसीबी हाडून तिथं नाच केला सामान ही घटना कितल्यान घडली पयली आसा आयज जेन्ना कंप्लेन तुम्ही करपाक गेले तेन्ना पुलिसेन तुमकां अंजुना पुलीस स्टेशनार कितें सांगले वॉर्निंग दिली त्या प्रॉपर्टीन तूं थंय वचोन नाका जावं नाका ताका पयली वॉर्निंग कंप्लेन दिली ना हेंच्यानी सायबान ताका येता पयलो आनी ताका वॉर्निंगूय दिल्ली सायब वचोन नाका तूं थंय वशी तुजो एफ आर घालून तुका भितर उडयतलो म्हणून सांगलेलो ताका जय सांगेलकर ओके तरी असून हे परत केल्ले आहा विशाल सांगोलकर म्हाका सांग आयज कितें मॅटर जालो तुमी आयज पुलीस स्टेशनार येयला कंप्लेन दिवपाक कित्या खातीर आमची एक प्रॉपर्टी आहा आमच्या आमी त्या वाड्यार रावता थंयसरच आमच्या घराच्या मातशें एक 100 मिटर फुडें आनी प्रॉपर्टी आहा तितून एक आमचें एक पोरणें मोडकें घर आसा तें आमी घराचें तें डिमॉलीश करून आमकां थंय नवीन घर बांदपाक म्हणून थंय आमी तें डिमॉलीश केलें म्हज्या भयणीच्या नांवार तें म्हज्या बापायन ती प्रॉपर्टी गिफ्टीड केल्या म्हणून आमी आमचे माना बिना घेवन थंय जेसीबी आनी घेवन थंय ते मोडून हे करपाक गेले तेंकां आमी ती लायट बी डिस्कनेक्ट करपाक पयली लायटीचे डिपार्टमेंट मागीर 2-4 फावटी घातलेले आमी आमच्या लॉयराचो ओपिनियन घेतलो लॉयर म्हणलो तूं तशें तर तुका तें दिना रिटर्न जाल्यार तूं तेंचे ते मागीर तूं हें कर म्हणू शकता मागीर कितें आसा तें पळोवया म्हणून हें तें तुजें न्ही आनी आतां सद्या पोजिशन आसा पळय ते बर्डीच्या हेजेर आसा कित्याक ना म्हज्या बापायन ताका आख्खे सगळे ते आमी विकते घेवन ते रायन दादानंद जेन्ना प्रॉपर्टी घेतलेली पळय तेन्ना आमी ते विकते घेवन तेजें पार्टिशन करून आतां तेजे गिफ्ट डीड करून ते ताका दिलां म्हज्या बापायन म्हणून आमी थंय गेल्ले थंय ते करता आसतना ते रेशल धाकर म्हणून ते म्हणटा पूण तेंचे लॉयर दुसरी पार्टी कोण घातली रावताली पयली थंयची ते म्हणटा लॉयर म्हणजे ते थंय येवन तेणी थंय ते गाडी येयली तेंची चावी बी काडल्यो आनी ते कोण काम करी तेंचे रात बी घातलो आतां ती बायल मागीर म्हणटकूच ते भयण धाडली भयण धाडली तेन्ना तेजो घोव थंय येवन तेणी म्हाज्या भयणीचे रात उरला मागीर तेज्या उपरांत खूब अशी बाजाबाजी जाली आमी ताका सांगलें तुज्या हांगासर कांयच ना तेंची कोण आसा ती तेंकांय न्हय करून तेज्या उपरांत मागीर ती येयली ती येयली आनी मागीर ती बायलां बायलां मदीं तेंची मातशी आतां पयली गुलाब तोंडाच्या तोंडांक तोंड आनी ते मारता म्हणून आडोवपाक बी केले तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे तुमच्या डॅडीन बील तयार केली तेंच्या नांवार दिल्ली ना ते बोगस आमी तेंच्या लिस्ट करपाक तेंच्यानी दाखोवची ती बील केल्लेली आहा धर न्हू जर तेंच्यानी ती बील दाखोवपाची हे कांय ना तेंचे कडेन डॉक्युमेंट म्हणजे डॅडीन तेंच्या नांवार बील केल्या जाल्यार तेंच्यानी ती बील केन्नाय खंयचेरूय दाखोवपाचे हे करपाची प्रुफाची बील केल्या डेमोलिश करच्या पयली तुमी तेंकां नोटीस बीन धाडलेली रावत ना न्हू घर आख्खे आमच्या प्रॉपर्टी आमच्या नांवार आहा आमचें घर तितून ती कोण रावाय ना कांय ना सो आमी आमची प्रॉपर्टी क्लीन करपाक गेली थंयचे आमच्या प्रॉपर्टीन येवन तेणें आमचे प्रॉपर्टीन येवन आमचेर हात घातला आनी वयल्यान तेज्या घोवान सांगला तुमकां येणाऱ्या काळान कितें तर दाखयता थ्रॅट करता डायरेक्ट तो की तुमकां येणाऱ्या काळान कितें तर दाखयता आतां दाखयना कित्याक सद्द्या आतां मॅटर हॉट आहा न्हू तुमकां राव येवनी तो मॅटर तुमकां कितें तर फुडें येणाऱ्या काळान दाखयता तुमकां मोडिना जाल्यार पळय आनी हे आनी ते सो आनी सो थ्रॅट जे केले इवन म्हाजे कडेन व्हिडियो आहा तेणें भयणीक मारता तो म्हाजे कडेन फूल व्हिडियो आसा तेणी भयणीक मारता तो तेणी भयणीचे असो व्हडल्या केस उडून मारता तो सो दादल्या मनशाक भायर पडीन येवन ताका वयल्यान सांगलेले आमी एडवोकेट एडवोकेट आमी तुजी मानता एडवोकेट तूं मानता आमी तूं एडवोकेट जाल्यार तूं लिगली प्रोसिजर कर तूं पुलिसांक घेवन यो पुलिसांक घेवन यो आनी तूं कर कितें करताय ते आमकां तूं हें करूं नाका हांगा म्हणून तुका हांगा येवपाक हें कर हात घालपाक रायट येयना तूं फिल्टार वच तुज्या हितून सून आनी तूं लिगली मॅटर हें कर हँडल कर आमकां प्रोब्लम ना म्हणून
बरी असताना त्यांनी आमच्या गाडीवरच्या चायो काढून घेतली. त्याच्याकडे चायो मागता म्हणून त्यांच्याने आमचं मारले सुद्धा. त्याला मारले आम्हाला नाक्ष लागल्या. माझ्याकडे व्हिडिओ सुद्धा आहे, पोस्ट करा केसांग गड्डून कसे मारला. अशा बायले घेऊन त्याचे प्रॉपर्टी नेल मारपाक राईट आहात जाल्यार माहिती कोणी सांगपाचे. म्हाका सांगा बाउन्सर हाडले असे त्यांचे आरोप. बाउन्सर हाडी सर बाउन्सर आम्ही कोणाक हाडू ना. बाउन्सर सपोज तो व्हिडिओ पासून आणि तुम्ही थोडे फाल्या सुद्धा वचन सगळं चारही बाजूने बिल्डिंग आख्खो सगळं बिल्डिंगचा लोक सकाळ जमा झाले. देडशी दोनशी लोक आणलं थंयसर. इतलो लोक आम्ही बाउन्सरा घेऊन येयली. ते बापडे वयल्यान त्याचं सुद्धा ते आता बाउन्सर म्हणता न्हू. तेणी वयल्यान म्हाकाच ओढला आणि त्याच्या वांगडा ते बरे राहून उलयताले. ते कसं बाउन्सर जाताले हा. ते बाउन्सर म्हणता जाल्यार त्यांच्या तर काम करपाचे ते बाउन्सर. त्यांच्यानं करता कित्याक आम्ही त्यांना मारूंक वचो ना काय करू ना.